सर तुम्ही पेपर लिकाचो इशू कसो पळयता? कारण आयज रिपोर्टान अशें आयकपाक येता की वायस चान्सलराचें नांव येता, रजिस्ट्राचें नांव येता. सो एक कितले घातक आसा जे गोंयच्या भुरग्यां खातीर? जे म्हाका कितें दिसता जाणा, हे एक सिस्टम चालू आहा हांगा. आमचे बरे इन्स्टिट्यूशन आसात ते. शाळा आशिल्ले तुमी जाणात कितले भुरगे आनी कितले लोक शाळांत शिकले. शाळा देर वर द वन्स अपॉन अ टायम आमगे पॅरिश स्कूल आनी शाळा हे दोन आसताले गांवांत आनी ते बरें शिक्षण दिताले आनी लोक इतले व्हडले व्हडले मनीस जाले थिंगसून भायर सरोन. आयज ते हूंय CM म्हणटा शाळा बंद जाता, लोक शाळांत वचना म्हण. हें कित्याक? कोणाचो फॉल्ट तो? आनी सेम गोवा युनिवर्सिटी आतां सगळे पॉलिटिक्स करून लोकांक आमचे डिजर्वींग कॅन्डिडेट आहात ते गोंयकार तांकां चान्स मेळना. ते वयतले भायर, ते आनी हूंय वयतले आनी भुरगे कित्याक शिकपा जाय असले इन्स्टिट्यूशनां रँकींग स्लीप जाता तेन्ना. आमी आमच्या टायमार आमकां ऑप्शन नाशिल्लो, आमकां फकत कॉलेज आशिल्ली आनी आमी वयताले ते कॉलेजीक. पयस लागीं आसलो ते नाल्यार आमकां थोडे ऑप्शन थोडे हांव जाणा मडगांवसून सेंट झेवियरा वयताले म्हापशा BSc हें करपाक मायक्रोबायोलॉजी तेन्ना फकत थिंग आसताले. देखून एक सब्जॅक्ट तुका आसा जाल्यार तुका उमेद आसा जाल्यार शिकपाक तूं पयस पासून वयतलो. म्हूण दुसरें इन्स्टिट्यूशन सगळ्यात पळय प्रायवेट कॉलेजीस आहात ते डीम्ड युनिवर्सिटीज म्हण ते कॉलेज आसात तेंगे रँकींग गोवा युनिवर्सिटीचे पासून माय सुपिरियर आसा. आनी आमगे गोवा युनिवर्सिटी UGC डिग्रेड करून आसा. कित्याक जाता ते काय म्हणलें ते पॉलिटिक्स म्हणून. आनी पॉलिटिक्स कित्याक? दोन वस्तू आसतात. एक तुगे मनशां हेल्प करपाक आनी दुसऱ्यांक फाटल्यान दारान हाडपाक आनी ते मागीर युनिवर्सिटी उक्ती करतले आनी बिझनस चलयतले. आनी तुमी पळयलें हे BJP पक्षांनी कितले प्रायवेट युनिवर्सिटी ते लोकांक आमकां फुकट दिवच नात. मुगेले एक फिलॉसॉफी आसा, एक प्रिंसिपल आसा. तूं येता जाल्यार हूंय लायक आमचे IIT आसात, राजस्थाना आसात, बॉम्बे आसतात, तामिळनाडून आसा, वेस्ट बेंगॉल हूंय तूं पळय 50% जमीन सरकार दिता, लोकल सरकार दिता. 50% रिजर्व करतात लोकल भुरग्यांक. एश कोन्न तुमी दितात जाल्यार तांकां 50% आमची गोंयकारांक एडमिशन गॅरंटीड कंपल्सरी आसपाक जाय. आनी फीज पासून तुवें रॅशनलायज करूंक जाय. कित्याक आमगे लोकांक इतले लाखांनी फारीक करूंक जायना. अदरवायज दीस एड्युकेशन हॅज बिकम अ कॉमर्स, इज बिकम अ बिझनस. कळ्ळें? सो दॅट इज वाय गोवा युनिवर्सिटी स्लीप डावन जाता आनी ते उरयतले आनी एक दीस गोवा युनिवर्सिटी बंद करूंक पडटलें. फकत डिग्री सायन मारून दिवपाचें इतलें. आनी ते पासून तेची गरज नाका. कित्याक डीम युनिवर्सिटी ते युनिवर्सिटी सर्टिफिकेट दितले, ते डिग्री दितले. तुजी गरज ना. तुगे बंद करूंक पडटलें, ICUन घालूंक पडटलें आनी एक दिसा रिट्रेंच करूंक पडटलें स्टाफाक. सर दुसरो इशू आहा तो म्हटल्यार तुमी त्या दिसा निलेश काब्रालाच्या MLAच्या BJPच्या MLAच्या बर्थडेक गेले म्हणून आनी तुमचे काँग्रेसीच्या फंक्शनाक तुमी कुडच्या वेळार पावना म्हणून एक ठाकरे तुमचो आसा AICC इन्चार्ज ताका रिटर्न कंप्लेंट केला काँग्रेसीन आयकपाक येता. इशू कितें आशिल्लो आनी तुमी थंय कशे पावले? तूं म्हाका पळयला फकत हे पाटी हांव गेलो म्हूण तेगे बड्डे तूं पावल ना, इन्विटेशन येयलें ना तुका. हांव नेणा. आतां कंप्लेन घायली जाल्यार हांवें कंप्लेन एक पळयल्या. हांव नेणा खरें अमित पाटकरान बरयलें जाल्यार तिका. हांव कित्याक म्हणटा ती कंप्लेन तूं वाचल्यार तूं आसतलो, हांव आसता. कित्याक इट व्हेरी चायल्डिश, इज व्हेरी इमेच्युअर. आय डोंट थिंक अमित पाटकर आवर पार्टी प्रेसिडेंट कॅन बी सो इमेच्युअर एंड सो चायल्डिश टू रायट दीस कायंड ऑफ थिंग्स. आनी असले वस्तू आहात जाल्यार बरयले जाल्यार यू कूड हॅव फोन मी, यू कूड हॅव कॉल्ड मी, सॉर्टेड थिंग्स आउट. एक हांव सांगता, संविधान बचाव आशिल्लो प्रोग्राम हिंगा कुडचड्या आशिल्लो. संडे हांव मडगांव गेल्लो काँग्रेस ऑफिसान, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस ऑफिसान. थिंग म्हाका ठाकरे साहेब आशिल्लो, अंजली मॅडम आशिल्ली, डॉक्टर अंजली, अमित आशिल्लो आनी सार्दीन आशिल्लो. अमितान म्हाका सांगलां फाल्यां आमकां कुडचड्यां प्रोग्राम आसा. हांवें म्हणलें चल फाल्यां हायकोर्टान एक मॅटर आर्ग्यू करता आनी ती रोखडी काबार जाल्यार हांव भायर सरोन येता. ती मॅटर 5 काबार जाली. ती प्रोग्राम 4:30 हांव कितको पावतलो. ती पासून कंटिन्यू जाली दुसरे दिसाक. ते सोड दुसरे दिसा एक्सक्यूज ना म्हण ते 5 काबार जाली हायकोर्टान. कितको हांव सोडून वयतलो.
आनी म्हज्या जुजान सांगूंक जाता म्हगे मिटींग आहा तिना खुर्चेर म्हणल्यार तिना भायर सरूंक जाय म्हणल्यार मॅटर कांय आर्ग्युमेंट जावपाचें न्ही समजलो एक आनी हें हांवें ताका सांगलोलें तेणें म्हाका हिंसा जालें दोतोर तूं पावलो ना वय म्हणलें हें जालां आनी पावपा हांव कितको पावतलो ना तूं लेट पावपाचो देखून म्हाका खरें दुबाव आसा तेणें बरयलां कोणें बरयलां कितें आसा तें देखून हांव म्हणटा दीस कायंड ऑफ थींग आय एम सरप्रायज्ड बट एज एंड वेन डिसिप्लिनरी कमिटी कोण आसा तो म्हाका कितें नोटीस दिल्या हांव बरो रिप्लाय दितलो म्हाका हांवें कांय चुकीचें केलें ना एन्ड आय एम कॉन्फिडंट ऑफ माय सेल्फ एंड माय शॅडो हांवें केन्ना पयलेसून सांगलेलें इफ आय एम द सोल MLA I will go alone for the Congress party. You understand? So there should be no shadow of doubt. बर्थडे गेलो ना कितें पण सो काब्राल तुमचो फ्रेंड पयलींच्यान म्हणटा तुमी हांव काब्राला बिफोर ही वॉज MLA म्हणपाक तेका तो म्हगे घरा येवपी बिफोर बिकमींग MLA सो एक वन थिंग इज नोन एज पर्सनल रिलेशनशीप अदर इज पॉलिटिकल रिलेशनशीप तूं पळय हांव असेंब्लीन उलयता तेन्ना हांव BJPक सोडटा हांव BJP इश्यू काडना धाडोवपा तेन्ना धाडायना तें आमगे काम and that's what we do. We will float them even outside the assembly, not only in assembly, but the assembly is the peak. तूं पळयतलो आमी कितले भायर उलोवपा जाता थिंग येवपा जाय थिंग परफॉर्मन्स दाखोवपा जाय आतां हांव तुगे बर्थडे येयलो जाल्यार तूं BJP कार्यकर्ता जाल्यार तें म्हाका कांय पडना हांव चतुर्थीक लोकांगे सगळे घराक वयता हांव घर सोडना ओ BJP हें म्हाका वोट मारना अशें करून हांव केन्ना चिंतना आनी आमी गोंयकार फायनली लास्ट तेंची गोंयकारपण म्हणल्यार कितें सो दॅट इज वाय आय से दीस दॅट आय हॅव नो डावट दॅट एनीथींग वीच वेन इट कम्स आय वील गिव एन अप्रोप्रिएट रिप्लाय एंड आय थिंक दीस इज नथींग मोर दॅन अ फॅमिली मॅटर आतां अशेंच कोण तरी आतां रुमर स्प्रेड करता की तुमी ते फोटो व्हायरल जाला उपरांत की तुमी BJPचे वाटेर अशें म्हणून हें करता कितें म्हणून रुमर्स कितें आसा हें केन्ना सोन म्हणना ते वयता म्हणून केन्ना सोन्ना हांव निवडून आयलें त्या दिसा सावन स्टार्ट जालें रुमर तें बंद जालां ही स्ट्रॅटेजी थर्ड पार्टी BJPची आनी हांव एक सांगता आमी काँग्रेस सरकार आसता तेन्ना पासून आमी थर्ड पार्टी डिफेक्शन करताले तेन्ना आमी म्हणटालो हो येता तो येता म्हूण दुसऱ्याकूय वताले आमी थर्ड पार्टी नांव घातात घाण करपाक नांव घातात तेगे हें करपाक तेगे क्रेडिबिलिटी पार्टी भितर पिड्ड्यार करपाक ही स्ट्रॅटेजी आनी म्हाका दिसता हें सगळें BJPन प्लांट केलां आनी म्हाका दिसता BJP ती ही स्टोरी ती हे सिजोवपाक आनी दुबाव घालपाक लोकां मदें आमचे मदें फूट घालपाक पूण हें जाचना आमी सगळे काँग्रेसमेन आमी काँग्रेस बरोबर आसतात आनी काँग्रेसा आमकां रिजन ना सोडपाक ऑफर आयले तेन्ना पासून हांव जाणा हांवें ऑफर एक्सेप्ट केलो ना BJPची सो देरफॉर यू हॅव टू अंडरस्टँड वी आर नॉट पीपल ऑफ येस्टरडे एंड टुडे वी हॅव क्रॉस्ड दोज थिंग्स and we are not come here I have not come here for politics to make money or to have positions we are here to serve the people and therefore we have a little bit of a perspective that we need to save Goa time now is not to barik ek chimto काडलो tek chimto काडलो हो आसलो तो आसलो तसलें न्ही it is something we must look beyond because हे सायडीन आमचे ओपनली आमचे फाटल्यान न्ही ओपनली गोंय काबार जाता लुटतात करप्शन वाडटा ड्रग्स चलता रेप्स जाता बायलो सेफ ना हें आमी उलोवपाचें हें बारीक गजाल